Recently, Sakri, Bicholim and surrounding areas reported floods-like situation due to heavy rains. Now on Saturday, the locals came out and raised their voice over the mining transportation. Locals allege that the Sangli public road has turned into a mining road, causing a lot of pollution and inconvenience. On Saturday, the local got together and stopped the mining transportation. Speaking to the media, a local, Praveen Blagan, said that while the transportation, especially in this season, there is dust pollution and mud that follows on the road, which makes the road slippery. Watch. किती ट्रान्सपोर्ट चालू आहे मायनिंगचं, आम्ही केन्नाच अडवूंक ना. चालू म्हणजे ट्रकवाल्यांचे पोटां भरूं, ड्रायव्हरांची पोटां भरूं आनी मायनिंगचो धंदोय चालू आसूं, आमी केन्नाच अडवूंक ना. पूण आयज ही दुर्गती जर पळोवशात आमी रस्त्याचेर हांगासर, जाल्यार कोणाचो तरी जीव वयतलो अशी परिस्थिती आसा. त्या खातीर आमकां ना इलाजान आयज अडवचें पडलां. आमच्या सरकाराक लागून हात मागून विनंती आसा, आमी हात जोडटा तुमचे कडेन, लोकांच्या जिवाशी खेळूं नाका. खडी म्हणटा कितें ती भराय ह्या दिसांनी, अशी फायन्स भरून अशा रस्त्यात चिखल करूं नाका. फूल आमचो हो जो स्टेट हायवे 1 आहा तो मायनिंग झोन करूं नाका. तुम्ही काळजी घ्या, तुमची बी लोकांच्या धंद्याची काळजी घेता घ्या, लोकांच्या जिवाची बी काळजी घ्या. हांव तुमकां एकदा परत विनंती करता की फायन्स म्हणटा तो प्रकार ह्या पावसाच्या दिसांनी भरचो न्हू. सुप्रीम कोर्टाचे गायडलायन्स आसा तेचे पालन जावचें आनी लोकांच्या जिवाचें रक्षण जावचें अशी तुमचे कडेन मागणी करता. महेश गोयेकर for GOA 365 in Sakli. घर मंत्रालय आणि मनीस संसाधन मंत्रालयाच्या एसओपी प्रमाण शिक्षकांक 31 जुलया मेरेन शाळांनी आपोवचे न्हू अशें आसूनय सरकार शिक्षकांक बळजबऱ्या शाळेत कित्याक आपयता असोय आपाचो प्रस्न. पळयात. हो टिचरांचो गोंय सरकारान सगळ्या टिचरांक जबरदस्तीन इस्कॉलांक कॉलेजींनी येवपाक लायला. ही सगळ्यांक आमकां खबर आसा. जरी मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेअर्स हांचो एसओपी सांगता की टिचरांनी येवं नये टील 31 जुलय तरी. तशेंच मिनिस्ट्री ऑफ ह्युमन रिसोर्स डेव्हलपमेंट जे आसा ताणेंय सांगलां की टिचरांक इस्कॉलान हाडूं नाका म्हणून. तरी सुद्धा गोंय सरकार तांकां हाडटा. हो इश्यू आम आदमी पार्टीन जाले खूब दीस आमी हो इश्यू उबारीत आसा. गव्हर्मेंट कॉलेज खंडोला आयकूंक येता की ताणें टिचरांक 2 दीस येनाका म्हणला म्हणून, आनी अशें सांगता की कॉलेज सॅनिटायज करपाक जाय. आम आदमी पार्टी इतलेंच विचारता, तुमी सगळ्यो कॉलेजी सॅनिटायज करपाक घेतल्या, सगळीं गोंयची इस्कॉलां सॅनिटायज करपाक घेतल्या काय गव्हर्मेंट कॉलेज खंडोला हांगा कितें तरी प्रॉब्लेम आसा म्हणून तीच कॉलेज तुमी सॅनिटायज करपाक घेता. तरी आमचो डिमांड आनीक एक पावटी की 31 जुलय पर्यंत टिचरांक इस्कॉलान हाडचे न्हय. गोवा 365 खातीर मडगांवच्यान संदीप तुयेकार. Tourism Minister Babu Azgamkar has slammed Margao MLA Digambar Kamath for criticizing Chief Minister Pramod Sawant over COVID issue. He said Digambar rose up when he was with Bharatiya Janata Party. Babu said congressmen talk about corruption without pinpointing any specific issues. He said they should file cases if they have found anything in particular. काय ना कितें करता थंय आमच्या चीफ मिनिस्टराचे ते कदाळ म्हणून पळयतात आनी विरोध करपाक पळयतात. नाजाल्यार तेंच्याकडे प्रोग्राम कितें आहा तो सांगचो ह्या काँग्रेसी कडेन. म्हणून हे राजकारणांनी ह्या काँग्रेसीन ह्या उबो केलो कोणाक ह्या दिगंबराक हें उलय तूं सद्या आमकां फुडें वचपाक जाय. नाजाल्यार हो बरो मित्र, हो बरो काम करपी, हो कसो ह्या लफड्यान पडलो म्हाका. आनी हें कित्याक जातलें आतां काँग्रेसी कडेन कांय ना. काँग्रेस हांव पळयता हर एक कडेन प्रेस नोट हें तें घेता. कितें म्हूण घेता? खाली हो भ्रश्टाचार.
कोर्टान तुम्ही गेले खंयच्या भ्रष्टाचाराक घेऊन जसो मनोहर पर्रीकर वयता तसो, जसो मायन्सा गेलो तो, जसो जायकात गेलो तो, तुमच्याकडे हा तपासता तर चला मरे. तो गिरीश चोडणकडे तसलीच भाषा, वही तसलीच भाषा. पण दिगंबरा कडल्यान म्हाका ही अपेक्षा नसलेली. दिगंबराक कळपाक लागले गोंय आपले, गोंया भितर हे सगळे सुशिक्षीत रावचे, हे सुशिक्षीत रावचे म्हणून सिद्ध आरोप करून तू रावनाका. तू सजेशनां दे आनी ते करून घे, आमी हात तुजे तशें करीत कितें तरी गोंया खातीर बरें काम करता. हो सीट हेजे भितरल्यान आपली पोळी भाजपाक पळयतात आनी काँग्रेस ताका सांगता हें कर म्हूण अशें. म्हणून दुसरें आमचीच न्ही, आमकां वयर सरतले फुडें सरतले आमी ट्युरिजमाचेर डिपेंड आसलेले. पण ट्युरिजम आज ट्युरिजमूय सकयल गेल्ली आसा. ट्युरिजम मुखार हाडपाचो आमचो प्रयत्न. आज तुम्ही जाणा आसतले आता काही लोक ते म्हणटात की मातशें कितें कोरोना आनी खंय मेळपा लागले जाल्यार लॉकडावन करया, भितात लोक. तुम्ही जाणात वास्को कितें जालें तें, आमी बंद केलें, लोक आवाज केवळ चालू कर म्हणून. बंद केल्यारय सरकारा विरोध आनी चालू केल्यारय सरकाराच्या विरोध आवाज उठता. म्हणून हो एकूच पॉयंट तांकां मेळ्ळा सरकाराचेर हें हाडपाक, आनी कांय ना. तेंचे कडेन आनी प्रोग्रामूच ना. हे सगळ्यांनी हे कोण आवाज करपी ज्या मनशाक ह्या सरकारान काडला, काडून उडयल्यात मंत्री पदा वयले, तेच आवाज उठयता. दुसरे तेंचे कडेन आनी कांयच ना प्रोग्राम. उपस्थित असलेले आमचे BJP पार्टीचे डायनामिक लीडर आणि आमचे जनरल सेक्रेटरी रामू नाईक, तसेच आमचे BJPच्या मंडळाचे अध्यक्ष राव योगेश महात्मे, आज चड करून प्रेस कॉन्फरन्स घेवपाक आज दिगंबरान कोविडा बद्दल काही प्रमाणात उलयलो. म्हणून आजची प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेतात. दिगंबर कामत, ऑल द सिनियर लीडर, तुम्ही जाणा आसतले जेन्ना BJP पार्टी आसलेली तेन्ना मनोहर पर्रीकर आपूण कुशीत रावन ताका मंत्री केलो. म्हणजे बरोबर बुधवान आनी हुशार आनी तकली आसले. मागीर परत ताका मंत्री केलो. जेन्ना मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर जालो तेन्ना ताका सोडून गेलो ते गव्हर्मेंट उडून आनी काँग्रेसाचो मंत्री जालो. मागीर तो चीफ मिनिस्टर जालो. ताणें कितें केलां तें सगळें जाणा. मायन्स प्रकरण घेयात तुमी, जायका घेयात तुमी, तेजे भितर कशें हात धुवन काडल्यात अख्खी गोंयांक खबर आहा. आनी काल तो कोविडाचेर उलयलो. आज अख्खो जग ह्या कोरोना बद्दल सिरियस आसा सारको. आनी कोरोना बद्दल जो आमचो चीफ मिनिस्टर दोतोर सावंत आनी आमचो हेल्थ मिनिस्टर कशा रितीन काम करता की गोंयांक खबर आहा. आमी समजले की दिगंबरा बद्दल बरे कितें तरी विचार आमचे मुखार येतले, तेजी बरी सजेशनां येतली आनी गव्हर्मेंट फुडें वयतली. त्या बद्दल ताणें कांय उलोवना, टिका केली. ते समजतात टिका करप एक कोविडाचेर राजकारण करप म्हणल्यार फुडलें इलेक्शन करप. असले खेळ खेळू नाकात, हें बरोबर न्ही. तुमी बाकीच्या बद्दल कितलोय उलयात. आज हें जें सिरियस जें दुयेंस आसा ह्या दुयेंसाक सगळे एकठांय जावपाची गरज आसा. ती ताणें करूं ना. तेजी कितें सिनियरिटी आनी कितें लायकी राजकारणांतली ती काल तेगेली कळ्ळी. आज दोतोर सावंत जो चीफ मिनिस्टर जालो तेजे नंतर आनी आमचो हेल्थ मिनिस्टर म्हणल्यार बरो हुशार, एक्सपिरियन्स आसलेलो 10 वर्सां, हर एक म्हायती आसलेलो मनीस हेल्थाची. आनी तेजे भितर आमचो हो चीफ मिनिस्टर बी दोतोर. तेंच्यांनी हें कोरोना कशे रितीन फेस केला आनी कशे रितीन केला हें सगळें गोंयकारांक खबर. जेन्ना कोरोना आयले तेन्ना अख्खो गोवा लॉकडावन जालो, बाउंड्री लॉकडावन जाल्ली. आनी एक चीफ मिनिस्टर 18 वरां काम करपी गोंयकारांक मेळ्ळो, तो बहुजन समाजाचो नेता आनी दोतोर. हे आमची बाबतीत तेंच्यांनी जेन्ना कोरोना स्प्रेड जाल्या अख्ख्या देशाक ताणें लॉकडावन करून जी जागृती केली गांवां गांवांनी, खेड्या खेड्यांनी, आनी अख्ख्या गोंयच्या लोकांक गोंया भितर कडक अशें हें दवरलें. तेजे भितर एक आमकां फायदो जालो, व्हडल्यांतलो व्हडलो फायदो. तो फायदो कितें?
एज्युकेशना भितर जे एसएससीचे भुरगे आसलेले हेच लिडर हे ऑपोजिशन लिडर म्हणटालो की एग्जाम घेवची न्ही म्हूण एसएससीची, पण ताणें ग्रीन झोन दवरून एग्जामी घेतल्यो. एग्जाम कितें एसएससीची ते खबर आहा, कारण तो बहुजन समाज. आमचे भुरगे जेन्ना एक टायम आसलेलो हे लोक आमच्या भुरग्यांक पांय सकयल दवरताले, आमचें एज्युकेशन वयर काडपाक पळयनासले हे ते लोक. तांकां ते एज्युकेशनाचें म्हत्व ना, तांणी ते दोन नाका म्हटली. पण ग्रीन झोन हाडून प्रमोद सावंतान एसएससी एग्जाम सक्सेसफूल करून दाखली. ते एकच मिस्टेक जाल्यार कितें करताले खबर ना, कशें वाट लायतात ते खबर ना. कारण हे उंच वाडी लोक हांव जाणाच, ह्या आमच्या लोकांनी बहुजन समाज नेत्यांनी कितलेंय काम केलें गोंयचे, रात दीस सुद्दां काम केलें जे केन्नाच मानून घेवचें ना. हांकां जाय आमी हांच्या अंडरच काम केलें. पण आज गोंयकारांनी वळखला आपलो लिडर कोण, बहुजन समाजाचो लिडर कोण, कोण एकठांय सगळ्यांक घेवन वयतलो ह्या लोकांनी वळखलेलें आहा. हांकां ही ताकद आतां मेळची ना. ह्या लोकांनी आमकां कशें दांबून दवरलेलें हें सगळें गोंयकारांक खबर आहा. आनी आज जो प्रसंग जो आहा जो कोरोनाचो, तुम्ही जाणा आसतले अख्खो जग हेजे बद्दल प्रायम मिनिस्टर रात दीस तेजे बद्दल अभ्यास करता, तेजे बद्दल माहिती दिता, तेजे बद्दल व्हिडिओ कॉन्फरन्स करता. सगळे कडेन जागलेले आहा. तेजे भितर असली राजकारण करपाक येता हें घेवन. आज लोकांक सगळ्या लोकांक जागृत करपाचो प्रश्न आहा. अजून पासून कोरोना बद्दल वॅक्सिन येवना, मेडिसिन येवना. सिर्फ सोशल डिस्टन्सिंग, मास्क घालप आनी सॅनिटायझरान हात धुवप, साबणान हात धुवप, हें आज लोकां भितर हर एक मनशा भितर पावोवपाची गरज. While everyone is fighting the ongoing pandemic, locals from Sankwal and Kotalim have come out to fight another battle against the Marina project. On Saturday, locals came out and demanded that Marina project should be scrapped as it is complete violation of ecosystem and the habitat. Here's more. On Saturday, some locals came out and raised their voice over the Marina project. They said that earlier the Chief Minister has said to them if the locals did not want this project, then it will not be done. But now the CM has called for public hearing, which has upset the locals. Locals have thus demanded that this project be scrapped as it will not benefit the locals and will be harmful for the aquatic species and also destruction of the environment. जेन्ना संजय पेरेरा आनी हांव एक फिशरमॅन रावता काकरा आनी सगळे हांव गोंयच्या लोकां कडेन हात जोडून मागता हो प्रोजेक्ट तो मारिनाचो येता सगळ्यांनी गोंयच्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हो मारिनाचो प्रोजेक्ट बंद करचो. कित्याक हो प्रोजेक्ट तर जायत म्हाका दिसता आमचेच लायफ न्हू, आमचे जे भुरगे ल्हान ल्हान आहा सगळे तेंचे लायफ पिड्यार जातलें. आनी एक टायम हे भुरगे चोर जावंक शकता ना, जे क्रिमिनल जावंक शकता ना, जे गुंडा जावंक शकता. तिनाले एक ऑप्शन आहा. कित्याक हो प्रोजेक्ट म्हणची एक पोनवत कशी. आतां तुमी पळयलां आसतलें आख्ख्या संवसाराक कोरोना जाला. मोदीन आमच्या सांगलें ताटां वाजयलीं, आमी सांगलें वाजयलें वाती पेटयली. हांव एकूच सांगता सीएमाक आयज 26 तारीख जुलयाची हियरींग दवरला. हिंगा कितें आमी ताटां वाजोवपाचें लोकांनी वचोन काय वाती पेटोवपाच्यो. आनी लोक भायर सरोंक भिता घरां हलो कोरोनाक लागून. आनी तुमी हॉर्सान आयज लोकांक तर मारपाचें आहा. हांव एक सांगता जितक्या लोकांक गोंयांत कोरोना जाला तिंगा हाड आमी येता, चल एकदां मरोया सगळेक. कित्याक झगडोनूय मरतले. जाणट्यांनी म्हणटाले फ्रिडम करून दिले, म्हाका दिसना हें फ्रिडम म्हणून. म्हाका दिसता हें चालूच उरतलें. 4-5 जाणां आहा तिकान हें फ्रिडम. एक तुमी जाणा आसतले दोनपावलचे सरावंडींग एरिया की नॉर्थ टू सावथ सगळे रिवर जुवारीन फिशींग करता. आनी हे जुवारीन पळयल्यार इंडियेन ही नंबर 1 सेकंड तरी आसतली जुवारी रिवर नुस्त्यान. तितून जायते भाशेन नुस्तें आहा आनी जायतो लोक हिंगा नुस्तें मारपाक वयता. आनी हो प्रोजेक्ट जो रिपोर्ट तयार केला हो फॉल्स आहा रिपोर्ट्स. कित्याक पयलो सद्या आमचे एरियेक कोण सुद्रा म्हणटा ते लोक रावना एक मेन्शन केला. आनी तेंच्याच रिपोर्टान बरयलेलें आसा हो जो प्रोजेक्ट जालो हो लायफानसून केन्ना आमकां पोटाक
आमकां जावचें ना म्हणून, कित्याक तुमच्या रिपोर्टार हा बरयलेलो फिशींग करपाक जावचें ना केन्नाच. म्हणजे आमी लायक कितें 50-100 वर्सां लागून जावचें ना. देखून मागता सरकारा कडेन हो प्रोजेक्ट बंद करचा आनी तूं गोंयच्या लोकांक सांबाळ, कित्याक आमकां कडेन जॉब ना. आमी जाणा सरकारा कडेन जॉब ना म्हणून, पूण आमी हो नुस्त्याचो धंदो करता. तूं आमकां सपोर्ट कर, आमकां सपोर्ट कर, ह्या लोकांक सपोर्ट कर बिजनस करपाक. आमी तुका कडेन कांय मागना, कित्याक हें तर तुका कडेन तर जॉब दिवंक ना. आमी हें तरी करता ना. इतक्यान मागता लोकांक सरकारा कडेन देव बरें करूं सगळ्यांक रिपोर्टाक. एक्चुली पळोवपाक गेल्यार हे सरकारान जे आसा पळय हे पॅन्डेमीक सिच्युएशन कशें बरें सिस्टमॅटिकली आपल्या फायद्या खातीर यूज करप हें आयच्या सरकारान दाखयल्लें आसात. खंयचो प्रोजेक्ट प्रपोज करपाक गेले पयली गोश्ट म्हणटा ते 144 सेक्शन लायता तांकां भितर उडयता. खंय ऑल ओवर गोवा पळया तुमी हो एक फंडा जाल्लो आसाच. आनी सरकाराक एक सांगूंक सोदता की वाळपयच्या लोकांक तुमी आयज अरेस्ट केला जायत, पूण तुमकां एक सिंपल गोश्ट सांगूंक सोदता. गेल्या फावटी आमी प्रेशर बिल्ड अप करून हो मरिना प्रोजेक्ट कॅन्सल केल्लो. सीएमान आमकां क्लियर कट स्टेटमेंट दिलो तुमकां नाका जाल्यार आमकां नाका म्हणून. आज परतूय जेन्ना लॉकडावन आसता तेन्ना तो म्हणटा की हियरींग घेवया. हियरींग घेतले कशें? हियरींग घेतले जाल्यार पयलीं लोकांचें मरण आमकां वयचें पडटलें, तांकां एक्सप्लेन करचें पडटलें. आमकां 5 जाणांचे वयर आमकां एकठांय जावपाक दिना तुमी. दुसरी गोश्ट म्हणटा ती जशें सुरेश बाबान सांगलें ऑल ओवर गोवा अक्रॉस गोवा आज तांच्यांनी एडिशनल पंचायती ऍड केल्ल्यो आसा. मरिनाचे म्हणल्यार 10 किलोमिटरच्या रेडियसाचेर ज्यो पंचायती येता त्या 10 किलोमिटर रेडियसाचे पंचायती ज्यो आसा पळय तांकां हियरिंगेक आपयतले म्हणून, आनी तातूंत 2 पंचायती ऍड जाल्ल्यो आसात. आतां जरी तर तुमी सगळ्या पंचायतींक तर आपोवपाक सोदता जाल्यार तुमचे कडेन अवेलेबिलिटी तुमचे कडेन खंय प्लेस खंय आसा. दुसरी गोश्ट म्हणटा ती त्या प्लेसीचे लोक कशे भायर सरतले. आज तुम्ही बारीक तर काडून फिगर काड्या अक्रॉस द बीच बेल्ट एरिया ऑफ जुवारीचो जो बीच बेल्ट एरिया आसा पळय तो तुम्ही काडी जाल्यार द नंबर ऑफ केसीस करोना व्हायरस केसीस ज्यो आसा पळय इट हॅज क्रॉस मोर दॅन 300. ह्या लोकेशनाचो 300 ते 400 केसीस आसा. आनी म्हाका एक सांग हे 400 केसी आसतना तेन्ना म्हणल्यार कितें तुमी थंयसर टेस्टिंग करतले. बाबा तूं नेगेटीव ओके तूं वचोंक शकता थंयसर, तूं पॉझिटिव्ह जाल्यार तूं वचूंक शकता. एवरी सिटीजन ऑफ this particular area, all these 13 panchayat, every citizen have right to put up their objections in the hearing. आज म्हाका एक सांगते हॉस्पिटलान आहा आनी हे सायडीन तुमी चान्स मारता. एकटो मनीस सुद्दां तो ऑब्जेक्शन घालपाक शकचो ना. तो हॉस्पिटलान आसतलो काय तुमकां ऑब्जेक्शन घालतलो. सो आय रिक्वेस्ट गव्हर्मेंट अकॉर्डिंग टू द लॉ एवरी सिटीजन हॅव टू बी प्रेझेंट ओवर देर आनी तांकां तुमी ऑब्जेक्ट करूंक शकना. सो ह्या हेजेर सरकारान पयलीं म्हणटा तें हें कॅन्सल करपाचें आनी लोकांक एक्चुली हें नाकात हो ड्रॉप करपाचो प्लॅन हो प्रोजेक्टाचो प्लॅन. आनी आत्मनिर्भर जे नरेंद्र मोदीन सांगिल्लें आसा प्रायम मिनिस्टरान सांगलें आत्मनिर्भर हे स्वता पयलीं आत्मनिर्भर जावचें पडटलें. हांकां पयलीं सेंटरा कडेन डिपेंडंट जावचें पडचें ना. आमचे आमदार जेन्ना सेल्फ सस्टेनेबल चिंतताले, आमचे गांवचे बद्दल चिंतताले, आमचे असेंब्ली बद्दल चिंतताले आनी सीएम आमचे गोंयचे बद्दल चिंतलो तेन्नाच हे आत्मनिर्भर जावपाक शकता. जरी तर आमी सेंटराक कितें प्रोजेक्ट आहा आनी सेंटराक कितें फायदो आहा ते तर प्रोजेक्ट रन करतले जाल्यार आत्मनिर्भर आनी खंयचे उरतले. लोक फिशरमॅन आहा त्या एरियेन, शेतकार आसा त्या एरियेन क्लोज टू हेतून. आतां हें सगळें पयलीं तुमी एक सिंपल तुमकां लॉजीक सांगता. आयज बायोडायवर्सिटी आनी हे जे कमिटी आसा आनी हे बायोडायवर्सिटी आक्षीच्या हितून तांकां एक मिटींग जाल्ली आनी त्या मिटिंगेन तुमकां सांगता पर्ल फार्मींग करता. अरे जेवपाक हांगासर जेवपाक तांदूळ ना. हे पयलीं सगळीं शेतां तांदूळ रोवपाचें हे भात रोवपाचें हें सोडून पर्ल फार्मिंगेचे प्रोजेक्ट घालता. म्हणल्यार आयज कितें आहा पाव ना पूण केक खावयता हें सिच्युएशन जाल्लें आसा. सो सरकाराक एकूच मागणी आसा. पयली गोश्ट म्हणटा ती तुमकां तर दिसता की प्रोटेस्ट केलें काय न्हू लोकांक 4 लोकांक भितर उडयतले लोकांक भंय घालतलो म्हणून. प्रश्न एकूच आसा करोना व्हायरस आसा एका सायडीच्यान तोवूय आमचो लायफाचे एक खेळ आहा आनी सद्या प्रेझेंटली सिच्युएशन पोट हें दर्यो म्हणल्यार आमचो पोट हेतूनय फायट आसा. करोनान मरतले आनी हेतूनय मरतले. सो सिंपल गोश्ट लोक फाटीं सरपाचे ना आनी सगळे लोक हांगासर पूर्ण गोंयभर लोक प्रोटेस्ट तर जालो जाल्यार हेजो जबाबदार फक्त आमचो सीएम प्रमोद सावंत आसतलो. कित्याक ही इज बिकमिंग अ इरिस्पॉन्सिबल सीएम रायट नाव. फक्त कितें आहा सद्या प्रेझेंटली आयज गोंयच्या लोकांचेर खेळ खेळ्ळो आहा. आयज गोंयच्या लोकांचेर हे पयशे मेळटा पळय सेंटराकसून हे पयशे मेळटा पळय म्हाका एक सीएमाक विचारपाक जाय तुका ते पयशे मेळटा म्हणून तूं आयज केसी वाडयता काय कितें पयशे ना म्हणून. म्हणल्यार तुमी आयज लोकांक भाड्याक लायल्ले आसा तर
सो सिंपल आय वूड से दॅट आज सरकारान एक एडवांटेज घेतलेली आसा सेंटरा कडल्यान पयशे मेळपाक जाय म्हणून हे क्वेश्चन दुबा पूर्ण गोंयभर आहा सेंटरा कडल्यान पयशे मेळपाक जाय कोवीड फायट करपाक लागून म्हणून तुमी केसी वाडयता लॉकडावन तुमी एक्चुअली पळोवपाक गेल्यार प्रेझेंट सिनारिओ इट इज सेईंग जेन्ना कांयच केसी नाशिल्ल्यो तेन्ना लॉकडावन कंप्लीट आशिल्लें आयज केसी वाडत वता आनी म्हणटा की आमी सगळे बिंदास टुरिजम ओपन करतले हें ओपन करतले तें ओपन करतलें सरकाराक एक सेन्सिटीव जावचो पडटलो आनी गोंयच्या बद्दल चिंतचें पडटलें आनी हें गोंयचे बद्दल गोंयच्या लोकांचें जेन्ना चिंततले तेन्ना तुमी एक कितें तरी चेंजीस करपाक शकतले आनी इतल्यान तुमकां सांगता वी आर नॉट गोइंग टू कीप क्वायट दिस इज अ सिग्नल विच वी आर गिविंग आमी कलेक्टराक लेटर दिलें आमचे फॉर्मेलिटीज केल्यो कलेक्टराक दिले पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाक दिले दे हॅव अग्रीड दे ऑल्सो हॅव सेड दॅट एक्चुअली दीस शूड नॉट हॅपन बट वी वील वेट जरी तर ते कॅन्सल करिना जाल्यार देन it is do and die situation for all the villages across this beach belt and we will come out openly directly. जेन्ना संजय पेरेरा आनी हांव एक फिशरमॅन रावता काकरा आनी सगळे हांव गोंयच्या लोकां कडेन हात जोडून मागता हो प्रोजेक्ट तो मारिनाचो येता सगळ्यांनी गोंयच्या लोकांनी आमकां सपोर्ट करचो आनी हो मारिनाचो प्रोजेक्ट बंद करचो कित्याक हो प्रोजेक्ट तर जाय म्हाका दिसता आमचेच लायफ न्हू आमचे जे भुरगे ल्हान ल्हान आहा सगळे तेंचे लायफ पिड्यार जातलें आनी एक टायम हे भुरगे चोर जावंक शकता ना जे क्रिमिनल जावंक शकता ना जे गुंडा जावंक शकता तिनासलें एक ऑप्शन आहा कित्याक हो प्रोजेक्ट म्हणजे एक पोनवत कशी आतां तुमी पळयलां आसतलें आख्या संवसाराक करोना जाला मोदीन आमच्या सांगलें ताटां वाजयलीं आमी सांगलें वाजयलेले वाती पेटयली हांव एकूच सांगता सीएमाक आयज 26 तारीख तेंचे जुलयाची हियरींग दवरला हिंगा कितें आमी ताटां वाजोवपाक लोकांनी वचोन काय वाती पेटोवपाच्यो आनी लोक भायर सरोंक भिता घरां आहलो कोरोनाक लागून आनी तुमी हॉर्सान आयज लोकांक तर मारपाचें आहा हांव एक सांगता जितक्या लोकांक गोंयान कोरोना जाला तिंगा हाड आमी येता चल एकदां मरोया सगळे कित्याक झगडोनूय मरतले जाणट्यांनी म्हणटाले फ्रिडम करून दिले म्हाका दिसना हें फ्रिडम म्हणून म्हाका दिसता हें चालूच उरतलें 4-5 जाणां आहा तिका न्ही फ्रिडम एक तुमी जाणा आसतले दोनपावलचे सरावंडींग एरिया की नॉर्थ टू सावथ सगळे रिवर जुवारीन फिशींग करता आनी हे जुवारीन पळयल्यार इंडियेन ही नंबर 1 सेकंड तरी आसतली जुवारी रिवर नुस्त्यान तितून जायते भाशेन नुस्तें आहा आनी जायतो लोक हिंगा नुस्तें मारपाक वयता आनी हो प्रोजेक्ट जो रिपोर्ट तयार केला हो फॉल्स आहा रिपोर्ट्स कित्याक पयलो सद्या आमचे एरियेक कोण सुद्रा म्हणटा ते लोक रावना एक मेन्शन केला आनी तेंच्याच रिपोर्टान बरयलेलें आसा हो जर प्रोजेक्ट जालो हो लायफानसून केन्नाच आमकां पोटाक आमकां जावचें ना म्हणून कित्याक तेंच्या रिपोर्टार आहा बरयलेलो फिशींग करपाक जावचें ना केन्नाच म्हणजे आमी लायफ कितें 50-100 वर्सां लेगून जावचें ना देखून मागता सरकारा कडेन हो प्रोजेक्ट बंद करचा आनी तूं गोंयच्या लोकांक सांबाळ कित्याक आमकां जॉब ना आमी जाणा सरकारा कडेन जॉब ना म्हणून पूण आमी हो नुस्त्याचो धंदो करता तूं आमकां सपोर्ट कर ह्या लोकांक सपोर्ट कर बिजनस करपाक आमी तुका कडेन कांय मागना कित्याक हें तर तुका कडेन तर जॉब दिवंक ना आमी हें तरी करता ना इतक्यान मागता लोकांक सरकारा कडेन देव बरें करूं सगळ्यांक बरें करूं पयस टीम आहा तांकां तें चलोवंक दिवपाचें दुसरें म्हणल्यार ताणें अशें म्हणटा जाल्यार तांकां MLAची कित्याक गरज आसा हांगासर मिनिस्टर चीफ मिनिस्टर जाय सगळें दिल्लीक सांगता जाल्यार आनी हो प्रोजेक्ट जो प्रोपोनंट आसा तुवें सगळे जाणां करगांवाल हो बॉम्बेचो हो गोंयकारूय न्हू जाल्यार सगळेच तर आमी काडटा आनी दिल्लीक सांग तर आमकां ऑर्डर धाडटा गोंयान हें तें करा म्हणून आनी आमचो गोवोरमेंट तर ओगीच रावता जाल्यार आमचो गोवोरमेंट जाय आनी कित्याक ताकाच लागून आय डिमांड हो गोवोरमेंट ह्या गोवोरमेंटान फाटीं सरचो हो गोवोरमेंट म्हाका दिसता तेणी डिजॉल्व करचो कित्याक दे आर नॉट केपेबल ऑफ होल्डिंग लँड्स ऑफ द गोवन्स बरें हे हियरींग जातले पळय ताका तुमी पार्टिसिपेट करतले हे हियरिंगाक आमी डिसायड करतले इन फ्युचर कोर्स ऑफ एक्चुअली अशें जाल्यार वी आर गेटींग सो मेनी फीडबॅक्स सगळे पंचायती म्हणटा कितें आमी वचोन थंय ऑब्स्ट्रॅक्ट करचें आमी पब्लीक हियरींग करूंक दिवचेंच ना बट येस वी वॉन्ट टू डिसायड पिसफुली जो की आमकां इतलो फुडलो पिरियड कितें उरल्या तो आमी डिसायड करतलो वॉट वील द फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन आनी हो फ्युचर कोर्स ऑफ एक्शन असो जातलो आनी आमी तेवूय सांगता कित्याक आमचे आतां आमी मांडेसून वी वील वेट फॉर 2 or 3 days कित्याक वी आर इन टॉक्स विथ द MLAs सो आमी इतले 2 दीस रावतले पळयतले आनी फुडलो कोर्स आमी एक्शन कितें जाता पळय सांगतलो आनी येस
प्रोटेस्ट वील बी वन ऑफ दॅट आनी ते इतलोच तो गेले फावट न्ही जाल्यार पळय तसो न्हू हेज्यान व्हडलें जातलें आमचें एज्युकेशन जातलें आनी जरी तर तुमी तर इतले हेचे गायडलायन जे प्रोहिबीट करता जे लॉज जे प्रोहिबीट करता मिटिंग्स आनी हे होल्डिंग जाल्यार आमकां मिटींग करून पंचायतीक ना ग्रामसभाक हे अवेरनेस करपाक लोकांक कित्याक प्रोहिबीट करता आमी ऑलरेडी चीफ मिनिस्टराक पेटिशन केलें आतां पुतूर फ्रेश मागीर कलेक्टराकूय सांग पेटिशन केलां गोवा स्टेट पोल्युशन कंट्रोलाकूय आमी पेटिशन केल्या आमी आमचे सायडीक सगळे सेफ आसा हांवें 13 पंचायतीक पेटिशन केल्या आनी 13 पंचायतीचे आमकां पॉझिटिव्ह रिस्पॉन्स आयले की येस वी आर विथ यू म्हणून सो ताका लागून आमकां दिसता ही फावट गेले फावट तर ते थोडें आशिल्लें ही फावट म्हाका दिसता हे प्रोटेस्ट इतलें खर जातलें गव्हर्मेंटाक आडोवपाक आमकां ताकद आसचें ना इतलोच सांगता म्हणजे की गव्हर्मेंटाक जे तुमी हो निश्चय घेतला की पब्लीक हियरींग दवरून हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करिना जावपाक हो प्रोजेक्ट स्क्रॅप करचो आनी पब्लीक हियरींग तुमी बंद करचें कित्याक हाची कांयच गरज ना